पणजी आल्तीनाचेर सरकारी कॉटसाच्या रांचे कुडींतलो स्लॅब सकाळीं अकस्मात कोसळ्ळो. किरण शेट आनी गौरी शेट ही दोगां चलयां जखमी जाल्यांत. एकल्याक तकलेक जाल्यार दुसऱ्याक पांयांक मार लागला. तांकां मेडिकलांत घाल्यात. फ्लॅटांत कांता शेटाची स जाणांची फामील रावताली. सकाळीं सुमार 10:30 ही घडणूक घडली. ही इमारत सुमार 40 वर्सां पोरणी. सकाळीं फुडें हांगासर ती बसलेली न्हू चाय करपाक, स्वयंपाक करपाक. वयल्यान अचानक स्लॅब पडलो, तकलेर पडलो तेंच्या, आनी एकट्याच्या पांयार पडलो कळ्ळें. आनी हांगासर गोवोरमेंटाक आमी फक्त वचोन इन्क्वायरी ऑफिस आसा थंय व्हरोन बरयता की येता, मातशें लेप लायता, वयता, कांय एक्शन घेना, कांय हें जायना हेजेर. त्या सायडीक फाटल्या सिटापान दुसरो आनी एक कॉटसान उजो पेटलेलो, शॉर्ट जाली आनी अशीच वायरींग. तो थंय आतां तसोच आसा अजून, केला काय खबर ना. आनी पुलीस कॉटसान अशें चलपाक सो भंय दिसता स्टेप्सांचेर, केन्ना पडत काय म्हणून. आजुनूय कोण येना थंय पळोवपाक. कंप्लेन खंय पुलीस कॉटसाक कंप्लेन भरूंक गेले ते म्हणटा गव्हर्मेंट कॉटस, ते पुलीस कॉटसाक सेपरेट लागता म्हणटा, फंड ना म्हणटा. एक्चुली अशें कॉटर आसा पळय, मोर दॅन 30 पेजेस वर्ड ते, आनी सारकें मेनटेनन्स ना. आनी आमचो 20% ऑफ हावस रेंट कट जाता, नो बडी बॉदर फॉर रिपेर इट इज. आनी ते हे लोक सकाळीं ते रिपेर एक सोपाक करपाक गेला, ते फास्ट ताबडतोड पडला. आनी मेनटेन्स करता येता आनी पेंट मारता आनी वतात ते, नो बडी बॉदर. See, these buildings are old. Mainly it happens because of corrosion. I think the building must be more than 30 years old. And when it gets corroded inside, you can't make out from underneath until finally it falls down. But whenever complaints come, we see that it is repaired. You can ask any of the flat owners about a record of maintenance here. You can ask anyone. Action means how just to pull up a call and you are not. जस्ट पळयला. आतां फुडें कितें एक्शन घेवपाची, ते ऑफिशियल्स येवन इन्स्पेक्शन. हय, खूब वर्सांचे न्ही ह्यो, ताकाच लागून ते कितें तरी ऑफिशियल्सां कडल्यानूच इन्स्पेक्शन बी जावन तांचे एक्शन तांणीच फुडें करपाचें. हांव विजीट करपा आयलें हांगा एरियेन आशिल्ले लागीं. सडये चर्चीत इस्टराचें मीस चालू आसतना मारण मारपी 5 पिलर चर्चीच्या बिलिवसांक शिवोलेच्या लोकांनी धावणान घाले. ताका लागून इस्टरा दिसा शिवोले वातावरण बरेंच तापिल्लें. पुलिशेन बिलिवसांच्या चर्चीक कुलूप मारून परिस्थिती नियंत्रणा खाला हाडली. तो सदांच आमकां डिस्टर्ब करता. आमचे कॉन्सग्रेशनाच्या टायमार, एडोरेशन करता आमी त्या टायमार, तो आमकां फोग मारून, चारूय सायडीन फोग मारून डिस्टर्ब करता आनी मीस पिड्यार करता. त्या पासत आमी कितें केल्लें, 5 तारखेर पुलिशेक डेप्युटी कलेक्टराक कंप्लेन दिल्ले की आमकां अशें जावंक जायना, कित्याक आमचें मीस पिड्यार जाता आनी आमची शांती पिड्यार जाता आनी सेंटिमेंट आमचें आमकां त्रास जाता. कोले हो आमकां चॅलेंज करता आख्ख्या गांवांक आनी फोग मारता, आमच्या देवाक इन्सल्ट करता, आमकां इन्सल्ट करता, मीस पिड्यार केलें सगळें. आमकां सांगता तो आपूण मारूंक दाखयतलो म्हणून. इतलें आमी रिक्वेस्ट केलेलें आसतना डेप्युटी कलेक्टर आशीन, पुलीस आशीन, तो कोणाकूच मानिना. तो म्हणटा आपूण देव म्हणटत, आमी कायदो हातीन घेवचो पडलो. आमी तेच्या घरा कडेन गेले आनी आमी सांगले तेका अरेस्ट कर, कित्याक आमचे मीस पिड्यार केले. लोकल्स आनी बिलिवर्स हांगासर तेंची मिटींग जाता बी, तेज्या खातीर ते लोकल्सांक नाका हांगासर, म्हणून तो मातसो लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट जाल्ली आसा. सो इन ऑर्डर टू डिस्पर्स दॅट, पुलीस हॅज ऑलरेडी टेकन एक्शन. पीपल आर बाय एंड लार्ज फ्रॉम दीस प्लेस, हांगासर जितले लोक आशिल्ले ते सगळे डिस्पर्स जाल्ले आसा आनी कांय ना. तरी पूण लोकांचे मागणी आसा की ही प्लेस सद्या तरी मातशी बंद करची म्हणून, सो दॅट यू शूड नॉट अगेन स्टार्ट फॉर टुडे आनी लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जावपाक येना म्हणून. तुये आनी पारशे वाठारांतल्या शेतांनी खारें उदक भरून शेताचें लुकसाण जावचें न्हय म्हणून शापोरा न्हंयचो बांद थंय परतून बांदपाचें उतर भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान दिलां. पानकार म्हादळी आनी देसाय म्हादळी ह्या दोनूय शेतांची पळोवणी केल्या उपरांत उलयतना पार्सेकारान ही म्हायती दिली. लक्षांत अशें आयलें की काही ठिकाणच्यान सिपेजीस आसात आनी शेतांत पाणी येता. दोन गोश्टीन ताका टॅकल करतले. एक म्हणजे जंय सिपेज आसा थंय सिमेंट काँक्रिटचो बांद रिप्लेस करप आनी सिमेंट काँक्रिटचो घालप आनी भितर जी एकूणच वॉटर बॉडी टायप भोंवतीच्यान जी पोंय आसा ती पोंय डिसिल्ड करूंक जाय आनी जें खारें पाणी खंयच्यान खंयच्यान हायटायडा वेळार बीन चडटा तें भितर एकॉमोडेट जातलें मागीर. आनी शेतान जें चडपाचो धोको आसता किंवां शेतान चडलें जाल्यार सुद्दां तें शेतानसून तितूंत देंवतलें. त्यामुळे सगळीं पोंय जी आसा बांदाच्या भोंवती आनी शेताच्या भोंवती ही सगळीं डिसिल्ड करपाचो
ओपिनियन आमचो ई बदामी साहेब हाणें दिल्लो आसा. येणाऱ्या म्हयन्याभरांत आमी हें काम घेतलें आनी म्हाका खात्री आसा की मोठें हें शेत जो पानकार म्हादळो म्हणून नांवान परिचीत आसा, जेतून केवळ तुवेंत न्ही तुवें पारशें आनी पलतडचे कामुर्लेचे शेतकऱ्यांची शेतां आसात, हें शेत हें कामांक येतलें ह्या सिजना पासून असो एक अंदाज आसा. हाचे शिवाय फुडें देसाय म्हादळो आनी फुडें पारसे पर्यंत जो हें आसा वायडोंगरा पर्यंत त्याय बांदाची पाहणी बोटींसून इंजिनियर्स करतले आनी कायमस्वरुपी तोडगो काडून जसो हो बांदळो पानकार हें शेत जशें आमी प्रोटेक्ट केलां तशें हें सगळें पारसे पर्यंत प्रोटेक्ट करपाची योजना आसतली. शेनवारा वेऱ्या आनी मडगांवां जाल्ल्या दोन वेगवेगळ्या सुवाळ्यांत चार पुस्तकांचें प्रकाशन जालें. वेऱ्या दामोदर सदनांत जाल्ल्या सुवाळ्यांत गोवा कला अकादमीचो अध्यक्ष विष्णू सुर्यावागान सुजाता भाटकाराच्या निसर्ग नक्षी ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन केलें. मडगांवां जाल्ल्या सुवाळ्यांत पर्यांचो देस, चिरमुल्यो आनी 21व्या शेंकड्यांतली आधुनीक कोंकणी एकांकी ह्या तीन पुस्तकांचें प्रकाशन जालें. प्रत्येक बालक एका आईला जन्म देतो, त्याप्रमाणे प्रत्येक पुस्तक एका लेखकाला किंवा लेखिकेला जन्म देत असतं. लिहिणारे खूप जण असतात, पण तुमचं पुस्तक येत नाही तोपर्यंत लेखक म्हणून समाजाची मोहर ही तुमच्यावरती उमटत नाही. ज्या दिवशी पुस्तक येतं तेव्हा ठीक आहे, हा लेखक झाला किंवा ही लेखिका झाली असे उद्गार ऐकू येतात. त्यामुळे तुमचं आता पुस्तक आलेलं आहे, मी तुमचं मनपूर्वक अभिनंदन करतो. स्पष्टपणे सांगायचं तर यातील ललित निबंध मी वाचलेले नाही, पण माझी खात्री आहे याच्या आधी मी वर्तमानपत्रात तुमचे काही लेख आले होते ते वाचले आहेत, त्यातले जरूर यात काही असतील. कारण गेल्या 10-15 दिवसात सवडीचा असा एकही क्षण मला मिळालेला नाही. एक स्पर्धा आहे जी खाजगी लेवलची, जी कला रवींद्र भवन घेतले किंवा कला केंद्र घेतले, कला आणि संस्कृती संचालनालय घेतले वा कला अकादमी घेतले, म्हणून ती स्पर्धा खाजगी संस्थाची. तातून बँको पार्टिसिपेट जातात, बँको कितलेशोच आसात, तांचे कडेन स्वतःचे फंड आसात, कसले तरी हेर एनजीओ आसा, संस्था आसात, त्यो संस्था जातल्यो आनी ह्यो स्पर्धा गोंयांत पणजे चलतल्यो, मडगांवांत चलतल्यो, काणकोणांत, सावड्ड्यांत चलतली आनी खंय तरी अंतीम स्पर्धा मडगांवांत किंवा पणजे जातली. अशे तरेची एकांकिकेची चळवळ घट जावपाची गरज आसा. तशें जर जालें नवे नवे एकांकिकाकार येतले आनी ही चळवळ मागीर नाटक आमचे बळिश्ट करता. आयज आमचे कोंकणी नाटक आसा आनी केन्ना केन्ना आमी म्हणटा ते बेशिस्तपणान चालला, ते कित्याक जर चल्ला बेशिस्तपणान जाल्यार ताका समांतर अशी जी एकांकिका आसा ती ना. एकांकिकेन जे एक्सपिरियन्स जाता, नवे प्रयोग जाता, ताजे अनुकरण मागीर नाटकान जाल्ले आमकां दिश्टी पडटा. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.